भाई सुमारे कितले बूथ कंप्लीट केले आज मेरेन? आज आमचो बूथ नंबर 11 कुचड्या मतदारसंघाचो तसोच झेडपी मतदारसंघ आमी म्हणू शकता. बूथ नंबर 11 कंप्लीट केला. निर्मला नगर आमी बुथाक म्हणटा. सांजची 7 आमी मिटींग दवरतले आज कोपरा मिटींग करता तेन्ना एक बरें दिसता की लोकांचो विशय खंय बारीक उरल्या ते म्हाकाय सांगता, ताकाय सांगता, आमच्या पंचाकूय सांगता आनी फुडें व्हरपाचें काम आमी करतले. प्रतिसाद बरो आसा पूण प्रतिसादा वांगडा जी संकल्पना लोकांचे विचारान भितर ते घालता की लोकांचे विचार खूब आसता. एक विचार म्हणटा तांचे खंय तरी इल्लेली उरलेली कामां आसा ती करपाक सांगता. मागीर झेडपीचे भावने भितर कितें झेडपीन करपाक जाय तीय सांगता. सो आज आमी हो बूथ कंप्लीट केला. 7 मिटींग दवरतले आनी हें करता तेन्ना म्हाका दिसता 50% आमी झेडपी कवर केले. डोर टू डोर एवरी हावज कवर केले अशें आमकां दिसता. उरलेल्या दिसान आमकां 100% जातलें आनी सिद्धार्थ बाब आनी आमी आनी आमचे पंच सदस्य आनी आमचे बरे मागपी कार्यकर्ते सगळे भोंवता आनी भोंवता तेन्ना एक विशया भितर हाडटा की खंय आमकां झेडपीक कुतून सिद्धार्थाक झेडपी करून भारतीय जनता पार्टीचे कमळ हांगा फुलोवपाचें काम आमी सगळे कार्यकर्ते करता. सिद्धार्थ बाबा, आमी जेन्ना पळयता तेन्ना एक 200 तरी लोक तुमचे वांगडा आतां डोर टू डोर कॅम्पेनिंगा भोंवता. सो कशें पळयता तुमी ह्या विशयाचेर? खूब बरें दिसता. आमचे कार्यकर्ते जे आसा हो आमचो आमदाराचो आमचो एक कार्यकर्त्यांचो एक आमचे बॉन्डिंग जे आसा ते आमकां पळोवपाक मेळटा आनी तेंचे जे आमचे कामाचे बद्दल आमचे बद्दल जे प्रेम आसा आनीक जे आज काम इतले वर्स केल्यात तेजे बद्दल त्या खातीर ते आयज आमचे बरोबर इतले कार्यकर्ते जुडत आसा, इतले कार्यकर्ते भोंवत आसा. आनीक एक मुद्दम सांगून दिसता की आयज डोर टू डोर करपाचे एक मेन उद्देश आसा की आमी प्रत्येक खेपे आमी जेन्ना कॅन्डिडेटच म्हणून न्ही आनी इलेक्शनच म्हणून पळोवपा जायना पूण आमी प्रत्येक खेपे प्रत्येकाच्या घराक पावप आनी ते जाणून घेवप, तेंची समस्या जाणून घेवप, तेंचे समस्या जाणून घेवन फुडली प्लॅनिंग करप हें मेन गरजेचें आसता. आनी ते आयजच न्ही आमी आमदाराच्या बरोबर म्हाका दिसता कितलेशेच फावटी अशें आमी डोर टू डोर केला, कॅम्पेनिंग केला, बूथ लेवलाचेर मिटींग घेतले आनी आमी जाणून घेवन मागीर फुडें आमी वतात. तशेंच आयज ह्या खातीर जिल्ला पंचायतीक परतून एकदां वता आसतना आमदार आमी आमचे पंच सदस्य सगळे मेळोन आमी परत एकदां कशें आमी फुडली प्लॅनिंग करप, किती समस्या आसा ते जाणून घेवन आमी तेंचे मदीं सुटाव करपाच्यो ते प्रयत्न करता आनी आमचे कॅम्पेनिंगय चालू आसा. आयचे कॉर्नर मिटिंगेचे लोकेशन सारकें खंय? आयचे आमचे कॉर्नर मिटिंगेचे हे 11 बूथ नंबर 11 निर्मला नगर जो आमचे मारियाबाई आमचे पंच मेंबर आमचे बरोबर आसा आनीक बाकीचे सगळे कार्यकर्ते.